हांवें जायते फावटी सांगलां थंय थंय लागीं आमी फोंडाक लागीं न्हय खंय लागीं कितले फावटी भोवमान सांगलां आमी पोंडाक लागीं न्ही भाव भयणीनो आमी सर्गाक लागीं ती आशा ती उर्बा सांपावलाक आसली केन्नाय एपटी हांव वचून ते पावता म्हणून ह्या दाविद्रायाक आसली ती उर्बा ह्या आशा ओडणी केन्ना हांव त्या जियेतल्यांच्या देशांत आसतलो म्हणून किर्तन 27 आनी 13 आयका Psalm 27:13 पूण हांव हे खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो तरी रावल्यार राव सो राय ताका रावल्यार नाका ताका रायपण नाका ताका पदवी नाका ताका राजवटकी नाका ताका हो संवसार नाका ताका ग्रेसकाय नाका पळया न्ही दावीद पवित्र आत्म्यान बरयल्लो दावीद देवाच्या मोगान बरयल्लो उर्बेन बरयल्लो दावीद देखून जेजूक दाविदाच्या पुता म्हणालो तो कुड्डो जेन्ना दाविदाच आसली ती वड्डी तुका आसा आशा तुका आसा जियेतल्यांच्या देशांत खरेंच हांव सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो बरेपण हांव देखतलो म्हणले एक खात्री तुका आसा त्या दाळ आमी जाता दाविदाच्या पुता आमी जाता दाविदाच्या वंशाचे आब्रामाच्या संततीचे न्ही क्रिस्तांव धर्मांत आसून ह्या खंयच्या कुळयेंत आसून इस्रायल परस आयकले न्ही आमी हर एका कुळयेंतल्यान 12 आसर पळया न्ही कोणाक सोडी नासतना सक्कड कुळयेंतून आसले तितलोच लोक गी सक्कड बाचाव जावून भाव भयणीनो जायतो लोक अरण्यान नाश जाला सरस्परा विरोध उपराटला तो नाश जाला ताच्या सेवका विरोध उपराटले नाश जाल्यात देखून आज इल्ले भिरांत उपजायचे तुका आनी म्हाका आमकां आका ताका हांकां ताका धर रावचे न्ही आमी हो धर्म तो धर्म म्हणून आमी धर्मा फाटल्यान वेचे न्ही या सेवका फाटल्यान वेचे न्ही देखून आज भाव भयणी जेजू सवें तुजें जिवीत घट कर तिर कर कित्याक जेजून मात एकल्यान बसयला खंय हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक कित्याक हांगाच्यान आमी भोव मारता तुजो एकवट जेजू सवें पयलें दवर तेच्या एकवटांत राव कोणी आसोन दित या वचोन दित Thank you.